The PWD minister informed the House that around 37.5% of the water production goes unaccountable in the state. He said the production of water in the state is around 538 MLD, whereas the metered consumption is only 275 MLD. The question of water shortage in the state was raised by Daboli MLA. तुझेच उत्तर पिरमण पहिले सांगता तुका तुवें हांगा सांगला सर्वे वर्क इन प्रोग्रेस अंडर JICA. Serial number 4, serial number 5, survey work in progress, work of 104 crores. Other work is 44 crores. Third work, survey in progress, 12.77 crore. Seventh work in progress, 4 crores, survey work in progress. Eighth work, again survey work in progress. हेजे म्हणणे कितें तुजी अजून सर्वे सुद्धा जावना आणि तू आमकां हिंगा उत्तर दिता. When all these works are completed, there will be water 24/7. म्हणजे सगळे वेळ उदीक येतले. म्हणजे केन्ना उदकाचो इतलो प्रॉब्लेम आसा की 2 वा 3 वरां येता. तुवें उत्तर जे दिला हांवें तुका दाखोवन दिला स्क्रुटनी अंडर सर्वे आनी हो सांगता हें जालें म्हणटच 24/7. सो उत्तर फाल्स जावन आसा. म्हाका सारकें सांग आनी ह्या हावसा सारकें सांग तूं हें प्रॉब्लेम प्रत्येक जाणाचो कसो खरें सॉल्व करतलो. आमी जे सप्लाय करता उदक ते 538 MLD जाता, वायल एज इन्स्टॉल कॅपॅसिटी जी आसा ती 464 आसा. आता 14 लाख पॉप्युलेशन जर आमी कन्सिडर केलें आनी रेशो जर धरलो हांव आमचे युनियन मिनिस्ट्रीचे हे म्हणना आमचो गोंयचो 100 लिटर इन रुरल एरिया आनी 150 लिटर इन अर्बन एरिया. इंडस्ट्री हॉटेल एंड अदर जर धरली 100 MLD, जर टोटल 275 MLD आमचें काम जाता. आमची कॅपॅसिटी आसा 538. आतां तूं म्हणटलें हें उदक खंय वता जाल्यार 30% जें उदक आसा जवळ जवळ 37.5% हें नॉन रेव्हेन्यू उदक आसा. आतां नॉन रेव्हेन्यू उदक म्हटल्या नंतर खंय तरी एक चोरता किंवा खंय तरी लीक जाता. हाजेर आमी बंधन हाडपाचें ठरयलां. वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड.